आखां तुका बापा जेजू हे उतर तूं शिकयता देखून आर्गां दिता. हे उतराची तूं समजून म्हाका सोपें करून शिकयता देखून आर्गां दिता. मॅथ्यू 5:44 आमी पळोवया. पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, पिडापीड दितोल्या पासत मागात. हे परी तुमी तुमच्या सोयींच्या बापाचो भुरगीं जातलीं, कित्याक तो आपलो सुर्या वायट अशे बरे मनशाचेर घालता आनी आपलो पावस प्रामाणीक तशे खोट्या मनशांचेर घालता. कित्याक जेजू म्हणटा हिंगा मोग करात, पिडापीड दितल्या पासत मागात. जेन्ना आमी दुसऱ्यांचो मोग करूंक आमकां जेजू भोगसूंक शिकयता, आमकां मोग करूंक शिकयता. आमकां जेजू म्हणटा भोगूस म्हणून जे आमी आमचे भाव भयण्यांक. तशेंच आमी एफेशन 4:3 चोया. देवाच्या आत्म्यान तुमचे मोदें एकवट रचून हाडला, तर आतां आमकां दवरता ती शांती सांबाळूंक जाता तितली करुया. आमकां देवाच्या आत्म्यान एकवटान रचून हाडला, तर आतां तुमी एकवटान दवरता ती शांती. जेन्ना आमी देवाचें उतर समजोंक पावतलीं, देवाच्या उतरान आमी रावतलीं, हें उतर आमी जाणा जातलीं, तेन्ना हे उतरान आमकां शांतीन आमचे घोराब्यान वागोंक आमकां पडटलें. जेन्ना आमी बरें उतर आमी समजूंक पावतलीं, हे उतरान आमकां चलोंक जाय. हे उतर आमी शिकुया. हे उतराचेर आमी भावार्थ दवरुया. हे उतर आमी सदांकाल आमच्या तोंडार दवरुया. जेन्ना आमी हे उतर दीस रात आमी तोंडार दवरतलीं, तेन्ना आमकां हे उतर समजोंक येतलें आनी हे उतर आमकां आदार जातले आमच्या जिवितान. जोशुआ 1:8 आमकां म्हणटा, सुमुद्राचें पुस्तक दीस आनी रात तुज्या ओंठाचेर दवर. दीस आनी रात तें उतर तूं नियाळ कर, तेन्नाच तें उतर तुका समजोंक येतलें. त्या उतराचो कितें तें म्हणणे पुस्तकान 18:21 म्हणटा, जें कितें तूं उलयता ताचेर दवरलेलें आसा जिवीत वा मरण. जेन्ना आमी हें बरें उतर उलयता तेन्ना हें उतर आमकां समजोंक, हें उतर आमी जाणा जावंक. आमी कितें उलयता तें दिसा दिसपटी आमी कितें बरें उलयता, दिसा दिसपटी आमी कितें वायट उलयता, हें आमी जाणा जावंक. तुज्या उतरान आनी समजोंक हें आमकां शिकय जेजू.